एक आमचे श्री प्रकाश वे हांच्या नेतृत्वाखाली यंगस्टर्स एकठांय आयले, अनेक उपक्रम केले, तातूंतल्यान अनेक इन्स्टिट्यूशनां जल्मान आयलीं आनी तातूंतलें सगळ्यांत व्हडलें इन्स्टिट्यूशन म्हणजेच केपें अर्बन ही संस्था आसा. सादारण म्हाका दिसता नंबर 1 पोजिशना वयली अमोंगस्ट ऑल क्रेडीट सोसायटी ऑन ऑल फॅक्टर्स. तुवें पळयलें जर जायत जाल्यार ताची जी वाटचाल आसा, परफॉर्मन्स आसा, उदरगत आसा आनी सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक मदतीचो हात दिवन आयज सादारण ते 70,000 भागधारक आमचे कडेन जमले आसात आनीक आमचेर जो तांणी विश्वास दवरिल्लो आसा गेले ते कित्येक वर्सां, गेल्या 30 वर्सांक तांणी हो बिझनस आमचो तेजी ग्रोथ जी तांच्या हातांतल्यान घडोवन हाडली आसा, ह्या सगळ्या एक्सपान्शना भितर आमच्या भागधारकांचो, आमच्या कर्मचाऱ्यांचो, मॅनेजमेंटाचो आनी समस्त गोंयकारांचो खूब खूब मोठो वांटो आसा. म्हणून आयज ह्या सुवाते वेल्यान हांव तांकां उलोय मारता आनी तांचे मना काळजांतल्यान हांव खूब खूब आभारी मानता, कारण इतके सुंदर पोजिशनाचेर तुमी हाडून बसयल्ले आसा आनी इतको विश्वास तुमी दवरिल्ले आसा. सेलंट फिचर म्हणलें जर जायत गेले ते 30 वर्सां भितर ज्या उमेदीन आमी एकठांय येवन केल्ले ते म्हाका दिसता 80% डायरेक्टर आयज त्या 30 वर्सांक कंटिन्यू जाल्ले आसा आनी तातूंत भितर चेअरमॅन प्रकाश वेळीप आनी सुभाष फळदेसाय वायस चेअरमॅन, जरी आमची विभिन्न क्षेत्रां आसलीं, विभिन्न पार्टी आसल्यो, पण ह्या इन्स्टिट्यूशना कडेन एकठांय येतना कायम स्वरुपी प्रकाश वेळीप चेअरमॅन 30 वर्सां आनी सुभाष फळदेसाय वायस चेअरमॅन 30 वर्सां. खंयचीय केदी व्हडली आमकां जरी आमिशां आयलीं, केदी व्हडली पोजिशनां आयलीं, पूण एकामेकाचेर कुरगोडी करून ह्या इन्स्टिट्यूशनाक भरभराटी हाडपा खातीर, कुरगोडी करनासतना ह्या इन्स्टिट्यूशनाक एक सक्सेसफूल करपा खातीर आमी सगळ्यांनी योगदान दिलें आनी सगळ्या जनतेन आमकां सहकार्य केलें म्हणून हांव मन काळजांतल्यान सगळ्यांचो आभारी आसा आनी तांकां एक आग्रहाचें निमंत्रण दिता की ह्या तुमच्या संस्थेचे 30 वर्सां पूर्णत्वाक व्हरता आसतना तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थिती भितर एक मोठो सोहळो जावचो अशें आमचें आसा. ह्या सोहळ्या भितर येवपी आमचे सगळे माने आसता, मुख्यमंत्री आसतले, सहकार मंत्री आसतले, क्रीडा मंत्री आसतले, हांव एक सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून आसतलो किंवा बाकीचे विशेष सगळ्या संस्थांचे प्रतिनिधी ह्या हातूंत भितर आस्पाव जातले. एक बरो सहकार क्षेत्रांत भितर बरो प्रोग्राम आयज आमी आयोजीत केल्लो आसा. दुसरी गजाल आमचे सेलंट फिचर्स म्हळें जर जाय जाल्यार गेले ते 30 वर्सांक आमच्या ह्या इन्स्टिट्यूशनाक असो एकय फ्रॉड जालो ना. 21 तारखेक ऑगस्टाच्या रवींद्र भवन मडगांव हांगा संपन्न जावपाचो आसा. ह्या कार्यक्रमाक आमी मुख्य पावणे डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंयचे जे मुख्यमंत्री आसात तांकां आपयल्लो आसा. गोंयचे सहकार मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर हे ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आसात. गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आमी श्री गोविंद गावडे हांकां आपयल्लो आसा, जे आदले कोऑपरेटीव मंत्री आसले, आज ते आर्ट एंड कल्चर आसात. त्या शिवाय जरी आमचे उपाध्यक्ष आसात, वायस चेअरमॅन आसात, तरी ते गोंय सरकाराचे समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष उत्तम फळदेसाय हेवू आसात आनी रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटीव सोसायटीचे श्री विशांत गावणेकर हे खासा उपस्थित आसतले. अशे तरेन वेगवेगळ्या कार्यक्रमांनी आमचो हो कार्यक्रम जातलो आनी ह्या वेळार आमी आमचे जे बरे आमचे कडेन वेव्हार करपी अशे 22 कस्टमर आसात ते सभासद, तांचो प्रत्येक ब्रँचींतल्यान एक असो आमी गौरव करतले. त्या शिवाय पिग्मी हे आमचे 2 बऱ्यापैकी आमकां पिग्मी एजंट जे आमकां सपोर्ट करतात तांचो बी आमी गौरव करतले. सुरवाती साकून आमचे मदीं आसले 10 कर्मचारी जे फावंडर आमचे आसात तांचो करतलो. आमकां थोडेशें दुख्ख जाता की आयज 30 वर्सां भितर आमचे 2 संचालक, स्वर्गीय सकाराम मेहता फावंडर संचालक आनी हालींच आमचे मदीं आसलेले स्वर्गीय लक्ष्मण वेळीप यांच्याय कुटुंबाचो आमी याद करतले. त्याच बरोबर ह्या 30 वर्सां भितर हालींच आमचे 3 कर्मचारी हेवू आमचे मदीं नात, तांचो बी आमी याद करतले. त्या शिवाय आमी ह्या निमित्तान फावंडेशन दिसाच्या निमित्तान वेगवेगळ्यो स्पर्धा केल्ल्यो. तातूंत 9वेच्या भुरग्यां खातीर स्कुलाच्या माय कंट्री माय विजन ह्या विशयाचेर आमी निबंध स्पर्धा दवरले. त्या 3 जाण भुरग्यांचो बी आमी गौरव करतले. तशेंच हायर सेकंडरी
हेजे खातीर आमकां सिंगींग कॉम्पिटिशन दवरलें आनी उत्कृश्ट अशे 3 जाणां म्हणले गायक तांचो बी आमी गौरव करतले. जे कॉलेज भुरग्यां खातीर परत वक्तृत्व स्पर्धा दवरली, इलोकेशन कॉम्पिटिशन दवरलें आनी त्या इलोकेशन कॉम्पिटिशनाक जे फायनलिस्ट 3 तांचो बी आमी गौरव करतले. केपें तालुक्यांतल्या शिक्षकां खातीर नॅशनल पॉलिसी ह्या विशयाचेर आमी स्पर्धा दवरली.